हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन सगळी बरं आहे ना चा बीन पिली हांव थंय चा पिवपाक लागून बसला चायेक आज डोसा काडले रेफिनान डोसा आनी तांत फ्राय आनी कॉफी केल्या ती एक्सप्रेसो कॉफी चा बीन पिवन आतां भायर सरता मातशें ट्रक जायते दीस जाले स्टार्ट मारना ड्रायव्हर ना न्हू बंद आहा थिंगा सो तो स्टार्ट मारपा जाय जात जाल्यार तें स्टार्ट आनी मागीर बोकणाकू कितें हावळ बीन घेवन येवपा जाय येता आसतना चयता समतो बराबर काम जाता जाल्यार चयता वचून पावलो आतां ट्रका बरें पावला चयता चालू जाता जाल्यार सो आज जाला चालू जाला जाय दिसांक माल न्हू तरी पासून चालू जालो एकूय धपके जालो म्हणल्यार मातशें वगत आतां चालू जाता मागीर बंद करतलो एक 10-20 मिनटान येता येते येयले बरी कांटे थोडेशे व्हरपा येयले ते बोगड्याक लागून ते माता थंय सुद्दां ते एकू बरी रे सुद्दां घेवन वयताय समजा घर वयताय थंय आनी घायला तेमकां खावपा आतां सा हॅपी जाताय ती बरी कांटे घायले म्हणटा सारके आनी कांयच आपयल्या तिगून चोयनाय ती मागीर सा बर म्हळ्यार बर हॅपी जाताय नियो आनी येयला नियो चोय कितें कर भायर नियो कितें जालें आं मस्ती जालो तो थिंगा आंगणा गंद जाता थंय चल वच ते सायडीन वच चल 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 वच तेशी गेलो थंय सगळीं आहाय जरा तितून वखद घालून आतां तें उदक आख्खें उडयलां बर्ड फ्लू येयला म्हूण सांगताले पण म्हाका मॅसेज धाडली बर्ड फ्लू येयला म्हूण तांकां आतां फ्लू म्हळ्यार तो जोर बीन येताय आनी रोखडी मताय ती मागीर सारकी फास्ट आतां वखद घालून दवरता 2-2 दिसांनी वखद घाता ते फ्लू येवपाक म्हूण वसूक घाल तें बीन मातशें बरें जाता गेलें एकचोय नियो चोय ते गोणी कितको वास घेता ताका नुस्त्याक घालून दवरलें न्हू त्या वासान तें चोय वास घेता आतां कितें जालें रे कितें कसो वास येता नियो सुदाम बीन चयता तोर पिकलो आसल्यार पयर काडा न्हू तेणें पिकलो आसा जाल्यार काडटा तो आतां आतां वयर घाल चोय एक पिकलो आहा हें चोय थिंगा चोय झूम कोता चोय चोय एक काडलें थिंगसान चोय हें चोय एक मेळ्ळें सा बरें पिकलो आहा रा गायज पळय चंय 4 मेळ्ळे हे बरें चड हे मातशें तन्ने आतां ते क्लीन करता धुताय मातशें कट करता आनी खाताय मातशें चोया कशें लागताय भितर चोपा जाय तेका आनी आतां भितर बरें कितें मेळटाय चले मागीर कट करून दाखयताय कशें बरा कितें आज चोया चोय सुदामान कट कोरलें कितू बारीक शिरी माताय तशें करून तितू बारीक कट कोरलें चोय सारकी हें करपाचें बरें खावपाचें तेका बरें खावपाचें कितें हें डायरेक्ट खावपाचें तो बरी आहाय ती चोय खाताय आतां येते आतां रांदपाक चालू केला आमी रांदपाक रेफिना रांदता दाखयता सदां तेज रांदता बट आज स्पेशल रांदता तुवें दाखयता तुमकां आज नुस्तेकाराक बळूक गेली तेणें इसवणां न्हू मडशां आनी तामच्या बळूक गेलें दाखयता हें चोय करता चोय आं ते होण्ण भाजीत आसतलें आनी चोय बळकां कोर म्हूण सांगिल्लें तेका कितें करून कोर म्हूण सांगिल्लें हात म्हूण सांगिल्लें तर जावूं जायनाका हात म्हूण सांगलां सो आतां कोत्ते कितें करून करता आतां लायट बीन नाल्या आतां येयलें लायट हाडें हाडपाक जाता तें लायट ना म्हण रावलें आनी म्हळ्यार कितें करून कर गो हाया म्हण सांगिल्लें आतां कोत्ते रांदून जालें म्हणटा मागीर दाखयता तुमकां चोय चोय कोडी सा रेडी जाली आयज सारकी बरी रुचीन जेवपाचें बोडकाक कोडी म्हळ्यार म्हगे फेवरेट सारकी आज सा बेगीन जेता सा भूक लागल सारकी आतां रावपा जायना आनी काय जेवपा बसता समतो जेवण गेलां आतां बोड भरपूर गेलां सारकी आनी सालाद केल्लो टमाटा आनी पियाव घालून आनी सुकें सुंगटां भाजलें जेता येयलो हातान जेवन जालें बरें सारक जेयला रुचीन जेल सारको
न्यूज बीन जेवण गायले सगळ्यांक गायलें जेवण आतां मातशें हांव रेस्ट करता चोडो पोट पंजिलो आनी घेवन आनी जेयलो बरें जालें आज जेवण सारकें भायर आतां थंय हांगचंय कितें करून तेरार येवन बोवाळ मारताय हिंगा बसून आसलो सारकें पाक करून दिला हिंगा बसून थंय सगळीं आहा हिंगा तेमकां घेवन कॅनलाको वयता म्हण आसलो हांव बोकळा सुदामा डॅडीन हाडून घायलें तेमकां ऑलरेडी सकयल उडयलां आतां पतून वयर बांदता सारकें थंय बांदिल्लें पतून आतां हो सकयल उडयलें तेमी पिसून उडयलां हांव तें बांदिलां तशें बांदल्यार बरीं खाताय तीं सकयल पड जाल्यार खायनाय मागीर असो हे आनीको पालो हाडलो सुदामा डॅडीन म्हाका दिसलो तितलो बांदिल्लो तितलो हाडो म्हण तेणें आनीको हाडलो आहा भरपूर आहा थंय भितर वचून चोयता तांती बीन आसतले थंय दोन आहाय हितून एक सायडीन दोन आहाय आजी हितून बसून आहा हितून तीन आहाय थंय काल दोन मेळ्ळीं आजीन थंय 5 जालीं टोटल सादें कलेक्शन चोय मगे कितें जालें तें फ्रिजीन दवरती हांव नाजाल्यार भायर तुले पिड्या थंय न्हू तुमकां कोणा जाय जाल्यार म्हाका सांगाय चोय कितली आहाय ती आतां सादी कोणा जाय जाल्यार सांग ही कितें हांव केन्ना 180 रुपीज डझन कोणें मागल्या दिता कळ्ळें तुमकां जाय जाल्यार कोण व्हराय जायते आहाय थंय भायल्यान दवरलें जाल्यार रेवण्या लागून दवरपा आतां गरमी पड न्हू भायल्यान जाल्यार रोखडे पेडे जावन वयताय ती मागीर तेका भायर सोमती आटांनी फ्रिजीन उडयता खावपा लागून ओके कोणाक जाय जाल्यार खावपा लागून व्हरपाचें रेवण्यान दवरपा मेळपा ना कितें ऑलरेडी फ्रिजीन दवरलें न्हू ते रफिना आतां हावड घेवन येयलें तेमकां हावड घात खंय कोंब्या सो फ्रेंड्स हेचो आतां पोक काडा पोक रिब्स ते आडोबो करपाक आडोबो फिलिपिनो डीश बरें लागता खावपाक ती आतां कोण चोयता हांव नेक्स्ट तुमकां आडोबो चोवपा मेळटलो फिलिपिनो डीश सो हो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता सो व्हिडिओ लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा पतून टेक केअर बाय बाय